मंत्री मोविन गुदिन्हो हांचो मंत्रिमंडळ ते मूवी मेकर मेरेनचो प्रवास। मंत्री निर्माण करता खंय फीचर फिल्म जाचे नाव जावन आसा अयोध्या द फायनल आर्ग्युमेंट। नेमके कितें आसा हे फिल्म आनी हे निर्माण करपा फाटलो मंत्र्यांचो हेत कितें आसा हे आमी जाणून घेवयात। तर मंत्री निर्माण करपी हो सिनेमा राम जन्मभूमी आंदोलनाचेर आधारित आसतलो। या सिनेमांत राम मंदिराचो इतिहास वर्सान वर्सां चलिल्लो संघर्ष आनी शेवटाक सुप्रीम कोर्टान दिल्लो निर्णय हे सगळे ह्या सिनेमांत आसतले। हे फक्त राजकारण वा धर्मा खातीर न्ही, तर ही एक भारताची मोठी गजाल आसा जी सगळ्या लोकां मेरेन पावूंक जाय अशें मंत्र्यांचे म्हणणे आसा। गेल्या 3 वर्सां सावन मंत्री आनी तांच्या टिमीन सुमार 6700 पानांचे कोर्ट डॉक्युमेंट्स त्याच प्रमाण 42 पुस्तकांचो अभ्यास केला। हो सिनेमा डॉक्युमेंटरी सारको नासून भावनीक आनी म्हायतीपूर्ण आसतलो। या सिनेमांत फक्त कोर्टाचो खटलो न्ही, तर श्रद्धा, वळख आनी भारताच्या संस्कृतीची कथा सांगली वतली। 1992 वर्सा बाबरी मशीद जमीनदोज करपा पासून भगवान राम मंदिर हांची मूर्ती तंबून दवरली। 2020 या वर्सा भूमिपूजन जाले आनी 2024 मूर्ती प्रतिस्थापना जाली। हे सगळे या सिनेमांतल्यान दाखयले वतले। ह्या सिनेमाचे शूट हे 2026 जावं येता आनी हे सिनेमा पुराय जाल्या उपरांत ते पुराय भारतांत प्रदर्शित केले वतले। सद्याक मंत्र्यांचो बॉलिवूडांतले दिग्दर्शक आनी कलाकारांकडेन उलोवप सुरू आसा। सगळ्यात खास म्हळ्यार मंत्री मोविन म्हणटात ही फक्त हिंदू धर्माची कथा न्ही, तर ही पुराय भारताची कथा आसा। हे सिनेमा केन्ना मुखार येतले आता सद्याक हो चर्चेचो विशय जाल्लो आसा।